Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant inaugurated a 10 TPD gasification-based waste treatment plant and urged citizens to stop disposing of garbage in plastic bags. Highlighting an investment of nearly 1,000 crore under the Clean Goa initiative, he stressed the need for active public participation to ensure effective waste management. हे सगळे पुराय गोंय हे आमी जाका म्हणटा ग्रीन गोवा क्लीन गोवा हे मिशन मोडाचेर आमकां चलोवपाक जाय आणि एका सगळ्यात व्हडलें सहकार्य जर कोणाचें जाय जाल्यार तें लोकांचें जाय. बाब दिगंबर कामत तेणी सांगलें की स्कुटरी वयली पिशवी ही भायर रस्त्यार उडोवंक जायना. हाचो जो पर्यंत समज येना म्हणजे म्हाज्या घरांतलो कचरो हाडून भायर उडयता बट त्या भायल्या कचऱ्याचो वास आनी त्रास हे दोनूय गजाली आपल्याकूच जातलो हे पयलीं समजून घेवपाक जाय. आणि ताका लागून म्हाका दिसता कचरो भायर पिशवेन घालून उडोवपाचो बंद करात. सगळ्या पंचायती आणि म्युनिसिपालिटीनी जे कलेक्शन सुरू केला त्यांच्याकडे दियात, इन्क्लुडिंग तुमचे कपडे चपला कितें आसा ना माती गोबर तिक्कोय आम्ही सगळे घेवपाची तयार. आम्ही कांयच घेयनाशे ना. तुम्ही जे दिता ते कलेक्ट करता आणि ते कलेक्ट करून ट्रीट करप काय ते आनी कितें करप हे आमी ठरयता. म्हणून माझी समेस्त गोंयकारांकडे गोंयकारांकडे हांव एक उलो मारता की वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर खूप मोठ्या प्रमाणात काम हे गोंयांत सुरवात केला. म्हणजे सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट आसतलें, ताज्या बरोबर इंडस्ट्रियल वेस्ट आसतलें, हॅझार्डस वेस्ट आसतलें, STP आसतलें, ETP आसतलें, बायोमेडिकल वेस्ट आसतलें. सरकारान आनी प्रायवेट सेक्टरांतल्यान मेळून 1000 कोटी रुपया तरी इन्वेस्ट केला. 1000 कोटी रुपया हांव सांगतलो. म्हणजे पुणे आशिल्लो बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, पिसुर्ल्याचो आसतलो आमचो हॅझार्डस वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट, ताज्या पलीकडे आसतले बाकीच्या जाग्यार STP ETPs हे सगळे कार्यान्वित आसात.